See, रिवर्स साल म्हणटाय ते आमगेले सालसेटाचे साश्टीकाराचे एक लायफलायन. It is a lifeline for the entire South Goa and especially for the belt of Salset. Eyes घडता ते especially Banale constituency when it comes to destruction of the environment is tremendously. There is no way that the MLA is bothered about what is happening in our constituency. A couple of months back, थोडे मुइन पहिले MLA आणि मडगांवचो MLA दिगंबर बाबान आणि आमच्या बाणालेचो MLA दोगांनी एक ओथ घेयल्लो लोका बिगेन की आमी रिवर साल सांबाळटले, रिवर साल आमी प्रोटेक्ट करतले. आयज जे आमी उब रावन आहाय, द प्लेस दॅट आय एम स्टँडिंग, दिस इज अ मॅन मेड डिजास्टर, complete man-made disaster. Here the place right now that we are standing, this inga land filling zala. If we have to protect River Sal, we have to protect it from these man-made disasters, not any other natural phenomenon kind. Of course man-made disaster cholta inga amge banalen. And that this is an illegal scrapyard or illegal scrapyard mutai to Sai Malkanekar alo. On the scrapyard 26 November, along with the Benaulim Panchayat, that Sarpanch, Secretary, Ward Panch member again, ami inspection kelle 26 November. And the Sarpanch on record has said that there is no NOC from the Benaulim Panchayat. But this scrapyard is continuously, it's carrying on in broad daylight. Inga scrapyard dondo chalata, illegal. ए मुनच्या कोण प्रोटेक्ट कोता? ए मुनीस जो साई मालकनेकर ओ बाणाले आमदारालो पिये ओ ते आमदाराक पिक एनी ड्रॉप असेंब्ली पिक एनी ड्रॉप करपाचो हुंयू तर MLA दिसती पळया तुका तो ओ घेन बोनते का तेगे गाडयेगान आनी ए मुनशाक इतलो प्रोटेक्शन दिवप. दिस इज नॉट Z security, this is XYZ triple security for this man openly. If you see, there are fields on both the sides. Behind this scrapyard is River Sal. This man also Sai Malkanekar or takes the scrap sewage by River Salan Todaita. Ashkonani, I'm Kitkon protect the place River Sala. River Sal is dying a slow death by the man-made destruction of such kind of activities. If you can see right now, there's boulders over here put for what reason? Till now, the Panchayat also has got no answers. Even we've got no answers from this landowner. But right now, this place that we are standing is a place where land filling is done. This is a field. And if you come ahead, you'll see this Sai Munshan or Zago mini Gatkopar men kela tuka mukar dakuida. Or scrapyard or the illegal scrapyard. Kai no sina konali. और दोंदो and openly इंगा scrapyard दोंदो चलो था illegal. पंचायत अभी काय नो सीना. और अंता material gain हुई ही ताई रे. Thing boulder gun thing land filling केला. I just want to bring this to the awareness of everyone. Please come and see. All this material is getting dumped on the back side of River Sal. ए अंता बाणाले constituency और mini घाटकोपर दिसो था. There are no licenses, no NOCs from the Panchayat. Anta, tumi zortur, ish zortur, bab tumi zortur, or zortur camera malo, and River Salam gele. Inga, Mash Mukar, MLA आणि मडगांवचो MLA एक ओथ घेयल्लो एसलो केसो ओथ तो नका दोगांयनी गेल तो तेमगेलो ओथ लोकांक गोंयांत सगळें खबर आहा. आयज हांको देवान कळोन दिला आमकां. हे मनशाक हो MLA किती आसा म्हणटा फ्रॉम 26 November now it has been 11 days 11 दीस अजून MLA किंग येवपा टायम मेळना.
रिवर्स सालाचे तू गेल्ले मरे ओत गेल्लो मरे कित जाल तो ओताच्यो लोकां कितू फोटयता तू सोशल मिडिया ड्रामा बंद कर मातशें मागता तुका हांव मातशें हिंग यो आमदार तू कितें जावं आमदार तू आमगेलो बाणालेचो हांव रेस्पेदान तुकोडे मागता बाणालेचे आमदारा कडेन मातशें हिंगा यो तुगेलो PA जो आहा तेगे कार्यक्रमचो कित कोत्तो चलो तें वायट न्हू दिस इज कंप्लीटली रॉंग इट विल डिस्ट्रॉय रिवर्सल डिस्ट्रॉय द नेचर इफ वी हैव टू प्रोटेक्ट इट लेट्स फाइट इट युनाइटेडली टुगेदर एश कोन पीक आनी चूज कोनाक तू सँड्यून एक बाणाला काबार केलाय तुवें सगळे आनी रिवर्स आला हाटी लागला तू आनी तू चोय सायबा सगळें चोय कितें तो आनी हिंगा कितले कामदार काम कोताय हे कामदार हुंयचे टेनन्सी एक्टाचे एमी चेक केलो हा एक कोण ते कामदार बी चेक करपा जाय सो आय हॅव रिक्वेस्टेड दिस ऑल्सो सरपंच शी इज ऑलरेडी पुट इन अ लेटर टू द डेप्युटी कलेक्टर एट ते सोमना भितर MLA जोर तर हिंग पांय दोना न्हू आमी हिंगा मोर्चा काडले आय हॅव स्पोकन टू ऑल द फार्मर्स आर अपसेट कित्याक शेतकारांक येवन देखून मरे तेंचो जाल्यार हे सायडीन सवयताले हे सायडी वचोन आनी माया म्हयने हांवें कोण रोयता शेतांत उदक उण जालें हिंग उदक पांप करता शेतांत घाले तो आतां ताको बंद जालो आता उदक येना उदक मदीं बंद करता रस्तो केलो तुमी उदक बंद जाल्या आनी कितें जालें जाणा WRDन थिंगा उदक घालपाक मेळना तें उदक सॉल्टी आसतालें ते हाय टायड हिंग जातालें पण हिंग जाय नासलें हो आतां तो व्हड सांगोड म्हळ्यार तो हिंगा मेन हितून डेप खात्यान खंय ना चड बरो फालो आहा तो आतां WRDन हिंगा येवपा जाय आनी हिंगा इन्स्पेक्शन करूं जाय WRDन हे आमगे शेतकार भाव हिंगान तो सांगोत ते भाशेन हे ब्लॉक जालो हो व्हड सांगो हे रस्त्या बी लँड फिलिंगाचे बी सगळ्यान ब्लॉक जालो हाल ते कितकोन शेत हे कोतले कितें चलता असले अंधा कानून एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन चलता आनी आमदार एक दोड देश घालून आहा कित्याक तेगे मुनीस PA हे चलयता म्हणून हांव अपील कोता बाबा आलेक सिकेरा कडेन मातशें तूं हिंग यो एक पांयत घाल आनी हिंग मातशें चोय कितें चलत तें सारकें अंधा कानून चलता एनवायरमेंट फूल डिस्ट्रक्शन हाल आमगे शेतकार भाव हुंयतले ते तुगे माध्यमांतल्यान प्रेस माध्यमांतल्या गांवांतल्यान हांव मागता बाबा आलेक सिकेर आमगे एनवायरमेंट मिनिस्टर मातशें हिंगा यो हिंग एक नदर घाल तूं येता तेदो आमकां सगळ्यांक सांग आमी सगळे येवपा रेडी आहाय तुका सांगपाक कितें आनी कात चलत तें just want to request the government, the department, like if there is some conversion which they are going to allow in this place after filling, they shouldn't, because they allow the filling and then people come to the panchayat and we are helpless. So just a request to the department not to allow conversions in such places. So this is my voice out from the panchayat. Your name, madam? Glider Rodriguez. लास्ट टाइम WRDन शेवाळे हाडवली आनी हांवें तांकां सांगलेलें 4 नाल्ला आहाय व्हडले एक सेफ्राना फाटल्यान आनी एक सेफ्राना फुडल्यान आनी 2 नाल्ला आमगे मेरकाडो मॉल आहा थिंगा लेफ्टान आनी रायटान फाटल्यान आहा तो तेमी साफ केलो तेका कितें जाता ते भाशेन कितें ते ऑलरेडी पावस थेंकलो माया एंड ऑफ मे हाडलो तेमी आनी सेफ्राना फुडल्यान आहा ते नाल्ला तेमी 2 फावट तेमी शेवाळे येयली ते शेवाळे वयले आनी मेरकाडोक दवरले पूण हे शेवाळे तेमी हे नाल्ला आजून हात लायलो ना तो नाल्ला म्हणटा आमगे तोड्या बांद आसो जे तोड्या उदक गायऱ्या येता गायऱ्यांतले आसो पासवान हे नाल्लांतले आसो न्हंयन वचपा लुगारो ते बारीक थिंगा नाल्ला व्हड आसलो म्हणजे बारीक पायप घायला आनी तितूंतल्यान कितें देखून जावं पूण हो तेमी साफ करूंक ना आपल्या वाटेन तुम्ही पळयतात GNH.